नमस्कार आणि येवकार. आयज सगळे आमचे पत्रकार भाव भयणांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक एट शॉर्ट नोटीस तुमी हांगा पावले. आयज एक असो विशय आसा जो आख्खे गोंयभर एक पिडीत कशें एक कॅन्सराचें दुयेंस कशें स्प्रेड जाल्लें आसा. सी फॉर करप्शन म्हणटा पळय तें. आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान आमचे बरोबर आसा नॉर्थ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब विरेन शिरोडकर, आमचो साऊथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, आनी आमचो जनरल सेक्रेटरी एंड लीडर ऑफ कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी बाब मोरेनो. काल आमी पळयलां एक न्यूजपेपरार द गोवन हेडलायन आसा, GIDC सस्पेंड्स 2 फील्ड मॅनेजर्स फॉर मिसकंडक्ट हांगा. आनी हें वाचतकूच लोकांक, गोंयच्या लोकांक जो दुबाव आशिल्लो तो कन्फर्म जालो की हे इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे आसा हॅज प्रॉबेबली बिकम अ डेन ऑफ करप्शन. जेन्ना आमी थोड्या भितरल्या लोकांक हू आर इन द नो हाव एंड हू आर वर्किंग इनसायड दीस ऑर्गनायझेशन तांकां आमी कॉन्टॅक्ट केले. बाबा कितें चल्लां ते म्हणपाक लागले, जे न्यूजपेपराचेर आयलां ते इज ओन्ली द टीप ऑफ द आयसबर्ग. द रॉट इज इनसायड. सो जेन्ना आमी तांचे कडेन क्लॅरिफिकेशन मागलें, बाबा रॉट म्हणजे खंय पासून पावला, ते म्हणपाक लागले वयर सावन सकल पासून. आतां जेन्ना आमी म्हणटा वयर सावन सकल पासून करप्शन चालू आसा, तातूंत एक आमी क्लॅरिफिकेशन दिवंक सोदता. हे GIDCन ऑल्सो देर आर सम रिस्पेक्टेबल पीपल. आय रिपीट, रिस्पेक्टेबल पीपल लायक चेअरपर्सन ऑफ गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स, नवी निवडून आयल्या बरी मनीस. मागीर म्हाका दिसता आमचो फायनान्स सेक्रेटरी who is now the chief secretary, Dr. Kannavelu, as the ex officio chairperson. तातून एक इंडस्ट्री सेक्रेटरी आसा. मागीर 3 डायरेक्टर आसा. हांव मुद्दम 3ूच म्हणटा. सुबेज आसा बट आमी मुद्दम 3 म्हणटा. That's why I said respectable people. आनी जेन्ना आमी इन्वेस्टिगेट करपाक लागले, ते म्हणपाक लागले हें पळय जे होंडा सतारी रस्तो IDCन जो व्हांवून गेलो पावसान, पयल्याच पावसाक व्हांवून गेलो, ताका कारण आसा म्हणपाक लागले. आनी ते म्हळ्यार जेन्ना एक टेंडर येता भायर तेन्ना म्हणटाक लागले खंय, आनी उदाहरण दिलें ताणें खुबशें, जो एस्टिमेटेड कॉस्ट आसा तो तांकां सांगतात खंय 20% लोवूच कट कर म्हणून. म्हणजे 20% गेले. ताजे उपरांत कदेलीक खंय 15% दिवचें पडटा. ते कदेल म्हळ्यार मातशें आतां आमकां कन्फ्युजन जालां, कित्याक तुमी जाणा गोवा मेडिकल कॉलेजीन एक इन्सिडेंट जाल्लो हालींच, आनी दोतोरांक कदेलींक नमस्कार करपाक सॉरी म्हणपाक लायिल्ले. ती कदेल कोण IDCन ती फायंड आवट करपाक जाय म्हूण दुबाव आयला. ते GMCच्या एपिसोडान पुरो न्यू डायमेन्शन दिलें कदेल म्हळ्यार. ताका खंय 15% दिवचें पडटा. आनी ते 15% कलेक्ट करून ताका दिवपाक कोण एजंट आसा, ताका खंय 3% तो घेता. ताजे उपरांत सकल खंय ऑफिसर 2% घेता. आनी
कॉन्ट्रॅक्टर जो आपणाच्या पोटाक लागून कॉन्ट्रॅक्ट हे घेता, जाका सांगतात खंय 20% लो कोट कर म्हूण, तो बाबडो आपणाचे 10% प्रॉफिट म्हूण दवरता. वेदर ताका बाबडो म्हणपाचो काय ना तें म्हाका खबर ना, कित्याक तोय शामील आसा तातूंत. नाल्यार ताणें ना म्हणपाक जाय आपणाक कॉन्ट्रॅक्ट नाका. सो हें तर टोटल तर करीत आमी 20% बिलो एस्टिमेट, 15% कदेलीक, 3% कलेक्शन एजंट, 2% ऑफिसर, 10% प्रॉफिट कॉन्ट्रॅक्टर, जाल्यार 50% काम स्टार्ट जावच्या आदींच गेले 50, म्हणजे 50%च उरल्या कामाचे. आनी हे 50% जेन्ना आमी म्हणटा, आमी याद धरपाक जाय की 20% लोवूच कोट केला. आनी जेन्ना तो कसलें काम करता ताजें उदाहरण होंडा सतारीचो रस्तो व्हांवून गेलो पळय तसो. सो दीस रॉट हॅज गॉन डीप इनसायड. वो कोण कदेल पळय तो तें सगळ्यांक खबर आसा. तुमकां याद आसतली पोरूं सनबनाचे मॅनेजर जेन्ना भोंवताले जमीन सोदपाक, तेन्ना आमचो अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, आमचो जनरल सेक्रेटरी बाब एवसन, आनी अशे आमचे बाकीचे काँग्रेसाचे लिडर आनी कन्सर्न सिटिजन्स ऑफ नुवें कॉन्स्टिट्युन्सी आनी बाकीचे गांवाचे थंय पावले ओग्गी लायक अ स्टिंग ऑपरेशन, आनी तांकां रेड हँडीड धरले. आनी तेन्ना आमी पळयलें की IDCचे ऑफिशल्स वर इनवॉल्ड गुपचूप ती जमीन दिवपाक. ही जमीन जाका लागून इंडस्ट्रीज येवन आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या गोंयच्या लोकांक फायदो जावपाक जाय, नोकरी मेळपाक जाय, ती आयज मेळना. फक्त सांगपाकूच उरले आमी 60%, 70%, 80% लोकांक, आमच्या भुरग्यांक जॉब दितले. कांय ना. हे फक्त ही पर्संटेज ही ती पॉकेटान वेता पळय ती 50% तरी हांगाच सापडली आमकां. सो आय अपील टू द गव्हर्मेंट, आय अपील टू द चीफ मिनिस्टर, ही CBIक इन्क्वायरी दिवपाक जाय. कोण हे पयशे खातात IDCचे? हे पयशे आमचे लोकांचे, आम जनतेचे, टॅक्स पेयरांचे. आयज बारीक बारीक वस्तू घेवन वचत तर आमी ताचे टॅक्स, आनी हे सगळे टॅक्स घालून हांगा पळय हे कोण खातात पळय ते डेव्हलपमेंट जावच्या सुवातेरांच्या पॉकेटांनी वेता. आनी हो कदेल पळय आसा तो आदीं घेतालो, आदीं आमी आयकलां काजिरोवाल्या कडचे घेतालो म्हणून. आतां हे IDC ताका सगळें साफ करपाक, तोंड बंद करपाक, तूं बस कदेलीर त्या आमकां सपोर्ट कर. आय अपील टू द गव्हर्मेंट, हँड दिस ओवर टू द CBI इन्क्वायरी. सगळे दूध का दूध, पाणी का पाणी सगळे भायर येतले. ना जाल्यार हो पळय ठप्पो आसा तो डायरेक्ट CMाचेर येतलो. That's why I appeal, I request the Honorable Chief Minister, please hand over this to the Central Bureau of Investigation. देव बरें. So when you are knowing the name, so why not saying name of the person? सध्या आमी खंय कन्वे करूंक जाय ते ऑलरेडी कन्वे केला. तांचे एसेट्स खंय आसा, बँकान थोडे मेळटले तांचे, बट प्रॉपर्टीज, इन्वेस्टमेंट हें सगळ्याक जाल्लें आसा पळय. आय होप इट हेल्प्स दीस इन्फॉर्मेशन. त्या खातीर आमी म्हणा CBIक दिया. कित्याक पुलिसांक दिशे जाल्यार पुलिसांचेर दबाव घालतले, लोकल पुलीस, स्टेट पुलिसांचेर, आनी बंद करपाक प्रयत्न जातलो. इतले डीप रूटेड असताना why there is no vigilance or ED involvement in? Good question. This is where it proves. आयज तर तूं पॉलिटिकल इन्क्लायन आसा जाल्यार ED will act. ED is compromised. हें पळय चल्लां थंय ED येवचें ना. हें पळय आसा थंय विजिलन्स येवचें ना.
Vigilance is always a tool to be used against the political opponent. जो तोंड आवाज काढता पळय तांचेर. So you rightly asked, why not they? Who has to ask? कदेलीन विचारपाक जाय. तर कदेलूच इन्वॉल्ड आसा जाल्यार 15% टाका वेता. But you have full faith in CBI. What else? आणि कोण आसा? Hoping that the caged parrot may come out and give justice. If government fails to give to the CBI, then what Congress will do? We will keep this. There is a people's court. लोकांच्या फुडल्यान हाडटलेच आमी. We will keep hammering. त्या खातीर हांव सांगता, एक फावट म्हणलें, you will say what is the connection? Connection आसा. लोक जो समजने वाले समज गए म्हणटा पळय तशें. We have to free Kurtori from the BJP rule. इतलेंच म्हणटा हांव. त्या खातीर समजने वाले समज गए. तुम्ही रोडाचे करप्शन आणि किती ॲडिशनल करप्शन आसा? जितले कॉन्ट्रॅक्ट वेता हांवें सांगला, एज पर इंटरनल इन्फॉर्मेशन हांवें सांगला पळय तें, पयले कॉन्ट्रॅक्टराक सांगता 20% बिलो कोट कर म्हणून. एक एस्टिमेट कॉस्ट आसता. जेन्ना फायल मूव जाता, एस्टिमेट कॉस्ट जाता, एप्रूव जाता, वो टेंडर कर म्हणून. ताजे 20% सकल कर तुका मेळटलो. दुसरें, कोण कोण कदेल आसा पळय खंय, ताका 15%. कलेक्ट करतालो 3% घेता. नांवां आसा आमचे कडेन. You ask for they call for the CBI inquiry, straight away we will name these people. हांवें कित्याक म्हणा, there are also respectable people like chairperson of GCCI. There are directors. हांवें फक्त 3 डायरेक्टर म्हळ्या. मुद्दम म्हणा. There is more. But हांव when I say respectable directors, हांव तिगांची गॅरंटी घेता हांव. There is finance secretary who is, I am keeping them above all this. They are not involved in this. But jenna ashe jata, then probably the finance secretary, who is also the chief secretary, the topmost bureaucratic officer in state, should move a file asking the chief minister to hold an inquiry. हांव उलयतलो ताजे कडेन. I will request the chief secretary, please demand an inquiry. नाल्यार तुमची नांवां तातूंत येतलीं. I can tell you with full responsibility, as per our investigation, whether chief secretary, who is the finance secretary in this role, or industries secretary, or the 3 members of the board are not part of this corruption. इतलें हांव तुका सांगूंक शकता. जितलें आमी चॅक केलें तातूंत they are respectable people. We can't involve the chairperson of GCCI and all. They are not involved in this. But as part of the constitution of the committee, ती आसा. MLA's involvement is there, IDC? Chairman. हांवें फक्त कदेल म्हणा. The chairman saying येतले ते येतले, सगळे येतले. because there are many. एक फावट स्टार्ट केली इन्क्वायरी न्ही, they say the bird start singing. सगळे येतले भायर. कोण आसा इन्वॉल्ड पळय ते. सद्या डायरेक्ट कोणाचें नांव घेना, फक्त म्हणा कदेल. कित्याक आमी ते गोवा मेडिकल कॉलेजीन एक न्यू डेफिनेशन आयलें कदेल म्हणून. कोण कदेल ते आतां फायंड आउट करपाक जाय. So last time you were supposed to file the complaint on that MLA regarding the drugs. What happened with that? हय, तें आमचे पार्टीन एक डिसिजन घेतला. इट विल बी आउट विदीन अ फ्यू डेज वॉट इज बीइंग डन अबाउट दॅट. थँक्यू.